बरयो दीस म्हळ्यार 15 ऑगस्ट 1947 450 वर्सां परस चड ब्रिटीश वसणुकेचो अंत ह्या दिसा जालो. ह्या भांगराळ्या दिसाचो आनी खादी कपड्याचे नाते बरेंच घट आनी खोल आसा. हाका लागून खादी कपड्याची वळख फॅब्रीक ऑफ फ्रीडम म्हणून जाता. आज गोंय खादी ग्रामोद्योग मंडळ आनी खादी ग्रामोद्योग आयोग हांच्या जोड पालवान खादी वस्तू आनी ग्रामोद्योगांतली उत्पादनांचे 12 ते 14 ऑगस्ट मेरेन कृष्णदास शामा गोंय मध्यवर्ती वाचनालयाचे वसरेंत हें प्रदर्शन घडोवन हाडटा. त्या प्रदर्शनाच्या उक्तावणाच्या रांचे कार्यावळी आज आमी हांगा हाजीर जाल्यात. आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोंय खादी ग्रामोद्योग मंडळाचे अध्यक्ष भौमनेस्त बाब आंतोनियो वाज आमच्या मदीं हाजीर आसा. तांणी फुडें येवन पीक कापून प्रदर्शनाचे उक्तावण करचे म्हूण मागता. Gracias.
ओके आता नाही जे एक्झिबिशन येईल त्याचे सांगचे मशा थोडक्यात एक्झिबिशन चेयरमेन गोवा कार्निवली इंडस्ट्रीज बोर्डाचो आणि आमचे व्हाईस चेअरमेन यो आसा म्हणजे डायरेक्टर सगळे आसा आमचे आयज तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आयज हांगासर आमी सरस्वती बावन ते पाटो पेंजीम हांगासर आमी आसा आनी हांगासर आमी एक्झिबिशन दवरलें आसा गादी एन विलेज इंडस्ट्रीज बोर्डान आमी गादी एक्झिबिशन दवरलें आसा आनी हांगासर आमचे सगळे भाव तुमी हांगासर आसा म्हणटकच सांगपाचें म्हणल्यार एकूच हातूं की प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हाणें आमकां जेन्ना 28 जुलय 2024 जेन्ना मन की बात हाचेर आमकां एक रिक्वेस्ट केलो आमचे सगळे इंडिये लोकांक आमच्या भाव भयणांक एक रिक्वेस्ट केलो की 15 तारीख की आमची ऑगस्ट 15 जेन्ना आमी खादी सगळे एक एपील केले की सगळ्यांनी आमी एक खादी कपडो घालचो असो म्हणून एक एपील केलो ताका लागून आमकांय बोर्डाकूय दिसलें आमी एक एक्झिबिशन करुया आनी आयज आमी एक्झिबिशन घडून हाडलेलें आसा म्हजो एक रिक्वेस्ट सगळे आमचे भाव आनी आमचो एक जो एक्झिबिशन दवरला तो खादी जें कितें मेटिरियल आसा क्लॉथ आसा तो आमी 20% हांगासर डिस्कावंट आसा तसोच विलेज इंडस्ट्रीज जे सूप बाकीचे कितें आसा ते 10% आसा तुमी सगळे लोकांनी हांगासर येवन म्हाका दिसता आमचो जो प्रोडक्ट आसा तो पळोवचो आनी जाता ते भाशेन जे आमचे खादी जे
कपडो जावं शर्ट आसा बाकीचे कपडो आसा हे पळोवन तुमी व्हरतले म्हणून आदी फुडें तुमकां काल जाता तांचे पळय कोणटा आनी सपोर्टा तुमी तुमचे फॅमिलीकूय हांगासर हाडून हो कपडो पळोवन जावं आमचे भुरग्यांकूय दाखोवचो की खादीचो जो कपडो आमचो ओरिजिनल जो कपडो आसा आनी तो हांगासर आमी एग्जिबिशनाक दवरलो आसा तो तुमी पळोवन हांगासर म्हाका दिसता तुमी घेतली आनी हो ऑगस्टाची 12 तारीख 13 तारीख आनी 14 तारीख हे 3 दीस आमी हो एग्जिबिशन दवरलो आसा सो तुमी येवन ताचो बरो फायदो घेवचो इतलो म्हणून हें मागता. कितली स्टॉल कितली स्टॉल आहा? स्टॉलां एबावट आमची 10 to 12 आसा. 10 to 12 आसा गोंयकार हय हय हय. थँक्यू थँक्यू.